Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कस तुवें मेजल्याय, मुझी दुखां तुज्या सिसलेन बरोवन दवर. Job chapter 42 verse 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Psalm chapter 136 verse 4. एकलोच तो आश्चर्य करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. Matthew chapter 6 verse 8. कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा म्हूण ते तुमचो बाप जाणा. 2 King chapter 20 verse 5. हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुखां पळयल्यान. हांव तुका बरें करतलो. 3 दिसांनी तूं सरेस्पराच्या मंदिराक वेतलोय. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Proverbs chapter 16 verse 9. मनीस आपल्या मनात आपल्या वाटेची येवजणी करता, पूण सरेस्पोर तांची पावलां तीर करता. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Psalm chapter 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.